आपल्या भुरग्या भशेन त्यांची काळजी घेता आणि त्यांच्या भुरग्याची या सरकाराक काळजी ना. 11,000 आणि 12,000 आज लोकांनी कशे दीस काडपाचे. स्ट्रायक जावं आमचो जो प्रोटेस्ट आसा, आमचो जो आवाज आसा तो आमी ह्या प्रेसांतल्यान आमी लोकां मुखार आणि गव्हर्नमेंटाच्या मुखार हाडूंक सोदता. तर आम्ही आसात आयज आझाद मैदानार बालरथ वर्कर्स युनियनाचो आयज स्ट्रायक आहा. कितलीशींच वर्सां जाले हे युनियन स्ट्रायक करीत आसा हांगासर. आजुनूय तेंच्यो मागण्यो खुबश्यो आसात त्यो पुराय जायना. आयज परत एक फावट हे युनियनाचे वर्कर इनडिफायनाइट स्ट्रायकाक बसल्यात. ते आमच्या बरोबर आसात तेंचे फुडारी जे आता तेंच्या वतीन सरकारा मुखार प्रश्न मांडटात. स्वाती मॅडम, कितलीशींच वर्सां जाली हे बालरथ बशीचे ड्रायव्हर स्ट्रायक करतात. आयज परत एक फावट एकाडेमीक इयर स्टार्ट जालें. एकाडेमीक इयरचो सुरवेक परत स्ट्रायकाक बसलात. ह्या स्ट्रायकाचो मेन डिमांड कितें तुमचो? सगळ्यात पयलीं हे जे आमचे बालरथाचे जे ड्रायव्हर आनी एटेंडंट आसा ते गोंयची एडेड स्कुलां आसा, हायर सेकंडरीज आसा, थंय आपली सर्विसीस दिता. जवळ जवळ 844 हे इतले हे आमचे स्ट्रेंथ आसा ह्या. सो आतां विशय तांचो कसो आसा, आतां गेली 11 वर्सां जाली. म्हणजे 2011 ह्या साठी सुरू जाल्ली 10 पयलीं आनी मागीर 11तल्यान सारकीच रेग्युलरायज जाली स्कीम. सो तेन्नाच्यान आमचे भुरगे त्या बसीचेर काम करता, ड्रायव्हर आनी एटेंडंट. पूण तेंचो जो पयलीं तांकां पगार ड्रायव्हरांक 10,000 मेळटालो आनी एटेंडंटांक 5,000. मागीर 2016 आमी असोच स्ट्रायक केलो आनी तेंचो मागीर असोच सरकारान 1,000 ड्रायव्हरांचो वाडयलो पगार. म्हणजे आतां तांकां 11,000 मेळटा आनी एटेंडंट आसा तांकां 5,500 मेळटा. म्हणजे 500 रुपया तांकां वाडयले. आणि त्याच्यानंतर सरकारान सांगलें की हेच्या मुखार तुमचे जे डिमांड आसा ते हळूहळू आमी रिजॉल्व करूया. आता 2016 ते 23 पर्यंत बाकीचे जे आमचे प्रश्न आसा, म्हणजे आमकां जो सारको जो पगार वाड, म्हणजे आज म्हारगाय तुम्ही पळयात वाडत आसा, त्या प्रमाणे तांकां पगार मेळचो. दुसरें म्हणजे तांकां 10 म्हयन्याचो कॉन्ट्रॅक्ट, 2 म्हयने म्हणजे एप्रील मे तांकां सॅलरी मेळना. ती तेंचो 12 म्हयन्याची तेंची सर्वीस आसा ती करची, अशी आमची मागणी आसली. मागीर तेंचो जो पगार आसा तो तेंच्या बँक अकाउंटाक घेवचो. कारण आता सरकार कितें करता, एक लमसम अमाउंट आसा तो एक काडटा आनी मॅनेजमेंटा कडेन दिता. आता तितून मॅनेजमेंट कितें करता, थोडी बरी मॅनेजमेंट आसा ती रेग्युलर तांकां पेमेंट करता. पूण थोडे जे मॅनेजमेंट आसा तो फंड आसा तो तेंची सॅलरी आसा ती सॅलरी तांकां टायमली घालना. आता कितलेशेच भुरगे आसा आमचे जेंचे 5-5 म्हयन्याची 6-6 म्हयन्याची सॅलरी पेंडींग आसा. पूण तेज्या खातीर आमी तेंचो सॅलरी तांकां बँकेंतल्यान येवची, मागीर PF तांकां मेळचो, इन्शुरन्स कवर मेळचें, हे सगळें आमचे डिमांड आमी सीएमा कडेन आमची लास्ट मार्चान मिटींग जाली, मागीर फायनल मिटींग. तेन्ना सीएमान आमचे डिमांड हे पास केले. सध्या हांकां पगार कितको आहा आनी आतां पगार वाड कितकी जाय हांकां आनी जाल्या काय पगार वाड? आतां पळय, मार्चान आमची सीएमा बरोबर लास्ट मिटींग जाली. तेन्ना एज्युकेशन डायरेक्टर जिंगडे सुद्दां थंय आशिल्ले सर. आनी सीएमान तांकां इन्स्ट्रक्शन दिली की आमचे हेजेर चर्चा जावन की सीएमान आमकां कितें सांगलें, एक म्हणजे तुमचो जो मेन डिमांड आसा, जावं तुमची सॅलरी आसा ती अकाउंटाक येवपाची, इन्शुरन्स, PF, तुमकां लीव, तेच गोश्टी आपूण करता. पूण 12 म्हयन्याची आपूण सर्वीस करूंक शकना, तांकां परमनंट करूंक शकना आपूण, हे ताणें रिजन दिल्लें. तांकां 11 म्हयने करता हें सांगलेलें. आतां हें मार्चान सांगलें, एप्रिलान म्हणजे सर्क्युलर इश्यू करून आतां एकाडेमीक इयराच्यान आमी तें लागू करतले अशें सांगलें. आतां एकाडेमीक इयर जून सुरू जालो जाल्यार कांयच ना, म्हणून आमी डायरेक्टराक मेळूंक गेली. डायरेक्टरान सांगलें की तुमच्या हेजेर अजून कांय जावंक ना. हेज्या वयल्यान आमकां कळ्ळें की सरकार ह्या हेजेर सिरियस ना. आमचो खरो म्हणजे डिमांड कसो आसा, हेंचो पगाराचो जर विशय आसा तो 20,000 ड्रायव्हरांक मेळचो. आमी जो हो मेमोरंडम आमी सीएमाक दिला आनी हेज्या पयलीं आमी सांगलेलें 20,000 तांकां मेळचो आनी 14,500 हे एटेंडंट आसा तांकां मेळचो. आज म्हारगाय वाडलेली आसा, सगळे लायटीची बिलां, उदकाची बिलां सगळीं वाडलेली. सगळ्यांचे पगार तुमी वाडयता, स्वताचे पगार वाडयता आनी हांकां वाडयतलो जाल्यार पगार ना, पयशे ना जाल्यार ही आसपाची गोश्ट आसा आनी दुर्दैवी गोश्ट आसा. पूण काल एक सर्क्युलर काडून कितें तरी लमसम वाडयला म्हणटा, कितको लमसम आनी तुमकां मान्य आहे? हांकां सगळ्यांक मान्य हो? पळय एक इश्यू आसा पळय. सरकारान आज काल एक नोटिफिकेशन आयतार आसून काडला तेणी, ते काडला ते मान्य, बरें आसा. पूण पगार कितलो वाडयलो परत तेणी? 1,000 ड्रायव्हरांचो वाडयला, म्हणजे 12,000 केलो. आणि एटेंडंट आसा त्यांचा जो 5.5 आशिल्लो तो 500 रुपया वाडयला आणि 6,000 केलो. आता आणि त्यांनी आणि एक त्यांच्यानी एक व्हडले फिगर दाखयलें 4,17,000 ते कोणाक
मॅनेजमेंटा कडेन जो वता पळय ते 4,70,000 म्हणजे 3,60,000 66,000 कितें दिताले ते 4,00,000 म्हणजे हितून ह्या ड्रायव्हरांनी एटेंडंटांक फायदो कितें तुमी वाडयला आमचो 1,500 रुपया आमचो डिमांड कितें आसा आमी तुमकां मॅनेजमेंटाचे पयशे वाडोवंक लावंक ना आमी तुमच्या पगाराचे आमी स्ट्रायक करता ते आमच्या हक्काक लागून तुमी मॅनेजमेंटाचे 10 लाख दिना ते आमकां कित्याक आमचो पगार कितलो आसा तो आमकां सांगा आमच्या डिमांडा प्रमाणे आमचो जो पगार आसा तो आमकां दियात आनी बाकीचे जे आमचे जेन्युइन डिमांड आसा त्यांचो बेजीक ह्युमन रायट तांकां डिग्निटीन जगपा खातीर जे आमचे डिमांड आसा ते कित्याक ते सर्वीस दिता आपली आणि सर्वीस त्यांची 1 आणि 2 वरांची न्ही फूल डे त्यांची सर्वीस आसा प्लस तुम्ही तुमच्या इव्हेंटाक तांकां वापरून घेतात दुसरें म्हणजे तुमकां आनी एक सांगपाची गजाल आतां पेडण्या सारकेल्या वाठारांत भुरगीं आसा ती महाराष्ट्रांतल्यान येता आनी हांकां परमीट खंय आसता तांकां एरिया मार्क करून दिल्ले आसा RTOंतल्यान हे एरिया सोडून तांकां आतां महाराष्ट्रान वचून भुरग्यांक घेवन ते येता आतां हे कशें हेजेर सरकाराचें लक्ष ना आनी ते जर ते वचना म्हटलें न्ही हेडमास्टर आणि मॅनेजमेंट सांगता तुम्ही कामा वयल्यान तुमकां काडून उडयता डायरेक्ट पूण अशी गजाल मॅनेजमेंट खंय तरी हांकां चेपता आनी सरकाराचो कंट्रोल ना मॅनेजमेंटार हांकां मॉनिटर करप बरोबर हे सामकें आतां बॉन्डेड लेबर कशें आतां पयलीं पोर्तुगीज आनी हेज्या टायमार कशें लेबर हाडटाले आफ्रिकेच्यान तशें ही परिस्थिती आसा आज सरकार कितें म्हणटा आमी जर तांकां आतां पयर आमी सांगूंक गेले आतां नावेले नेल्सन हो आमचो भाव आसा ताका आतां काडून उडय आनी एटेंडंट आसा दोंगायकूय तांकां काडून उडयले नावेले मडगांव रोझरी स्कुलांतल्यान आतां हे आमी जेन्ना डायरेक्टराक सांगलें आनी हेज्या पयलीं अश्यो कितल्योश्योच केसी जाल्ल्यो आसा डायरेक्टराक जर सांगलें तेणें आमकां डायरेक्ट सांगलें तें आमकां लागना तें मॅनेजमेंटाचें म्हणजे अपॉयंटमेंट मॅनेजमेंट करता काडूनय मॅनेजमेंट उडयता आपल्याक जाय तशें हायर एंड फायर पॉलिसी यूज करता आनी पगार दिता सरकार ते फंडाचेर तुमी चलयता आनी हे म्हाका कांयच कळना हेका कितें लॉजीक आनी हे टेक्निकली आनी लिगली हेका कितें बेज आसा ती पूण मॅनेजमेंटाक सायडीक काडून सरकारान हांकां पुराय आस्पावन घेवची अशी तुमची डिमांड ऑफकोर्स कारण बसी आसा त्यो सरकाराच्यो आसा सरकारान दिल्ल्यो आसा ड्रायव्हर एटेंडंट जरी मॅनेजमेंटान घेतले जाल्यार आमचो डिमांड तोच आसा न्ही कितें हेंचें जॉब प्रोटेक्शन मेन म्हणजे कसो जॉब आतां तुमी पगार तांकां दियात तुमी कसो तुमकां हे पूण जगपा सारको दियात हे 10 आनी 500 रुपयांनी 1,000 वाडोवन 12,000 500 16,000 पगार न्ही एक जगपा सारको आमी एक लमसम दिला पळय तुमकां तुम्ही मागीर तेजो आतां कशें आसा हे स्किल्ड वर्कर ड्रायव्हर आसा ते स्किल्ड तेंची हे बी लायसनां आसा पळय ती हेवी व्हेकल ती हेजी घेतलेली आसा बॅच आसा तांकां तुम्ही बेश्टे वाऱ्या वयले घेवंक ना तांकां कळ्ळें न्ही सो तेंची प्रोसिजर आसा तो तुमी सारके फॉलो करता अपॉयंटमेंट आनी काडून उडयतना तुमी कशें उडयता म्हणजे हेका कितें आसा सरकाराचो हेजेर कंट्रोल ना कांयच आर तेंचे फॉर्मुलेट केल्ले ना म्हणून हो प्रॉब्लेम जाता आनी हेज्या खातीर आतां म्हाका दिसता आतां आमकां फुडें मोदीक आमी हें सगळें बरयतलें कशें चल्लां तें हांगा कशें अत्याचार हे लोकांचेर चल्लां हें आमी प्रायम मिनिस्टर आसा पळय तेका आमी वेवस्थीत हें सरकाराचें बरोवन धाडटले आतां हें चड जाल्लें आसा कळ्ळें न्ही आनी फटिंगपणां जाल्लीं आसा कळ्ळें आतां हो तुमचो प्रोटेस्ट हो चालूच रावतलो आनी बालरथ बशी आहा त्यो ऑफ रोड उरतल्यो हय आतां कशें आसा जायते कडेन आमी ऑल गोंयचो आमचो हो स्ट्रायक आमी कॉल केला आतां जायते कडेन कशें आसा प्रेशरायज करून ड्रायव्हरांक आनी एटेंडंटांक हे थोडी स्कुलां आसा प्रेशरायज नाल्यार तुमकां आतांच काडून उडयता हे करून थोड्यांची गरीब परिस्थिती आसा कांयच ना तांकां आनी आतां 2 म्हयने जाल्यार पगार काय मेळूना अजून हा तांकां अजून पगार ना तांकां तरी आसतना त्या परिस्थितीन ते हांगा आयिल्ले आसा आनी हो आमी इनडेफिनेट स्ट्रायक आमी कॉल दिल्लो आसा जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो मान्य जावच्यो मागण्यो म्हणजे ओरली न्ही आमकां सारके सर्क्युलर इश्यू जावंक जाय आनी ह्यो मागण्यो भितर आसूंक जाय ह्या मागण्याचेर विचार जावंक जाय कित्याक एटलिस्ट आमकां आतां सारकें तुमी बाबा सांगा ह्या आतां इतले हे करता जाल्यार मागीर म्हणजे कितें तरी जे टेक्निकली लिगली हेका बेज आसूंक जाय आनी सर्क्युलर इश्यू जाल्या शिवाय प्रत्येक स्कुलान आमी हांगातली हालपाची ना ह्यो आमचो मागणी आसा आनी सरकारान हेजेर कितें तो विचार करें फाल्यांच्या एसेंब्ली सुरू जाता जाय ते एसेंब्लीन हेज्या पयलीं सीएमान एसेंब्लीन सांगून जालें ती फटिंगपणां कांयच करूं ना कित्याक आमच्या कडेन व्हिडिओ सुद्दां आसा सीएमान 2 एसेंब्ली 2021-22 सगळें आपूण रिजॉल्व करता म्हणून सांगलें कांयच जावंक ना ऑपोजिशन पासून तुमच्या बरोबर आसले स्ट्रायकाक आम आदमी पार्टीचे तुम्ही ऑपोजिशनाकूय सांगला हो विषय तुमचो विषय जो आसा मांडचो म्हणून ऑफकोर्स ऑपोजिशन म्हणजे आज आम आदमी येतले पूण आमचे विजय सरदेसाय आसा जेणे आमकां सदांच सपोर्ट केल्लो आसा बाब कार्लूस फेरेरा आसा काँग्रेसीन आनी हो म्हाका दिसता काँग्रेसीन हो एलक्यू हो हे केल्लो आसा म्हणजे आमचो इश्यू थंय येतलो आनी एसेंब्लीन हे फावट हो डिस्कशनाक इश्यू येतलो तेन्ना म्हाका म्हणजे रिक्वेस्ट आसा सगळे आमदार सुद्दां बाकीचे आसा ते जेणे आमकां सदांच सपोर्टूय केल्लो आसा सपोर्ट केला सगळ्यांचो सपोर्ट आसा पूण हेजें सोल्युशन कोणूच कांयच मेळना सीएम हेजें सोल्युशनूच काडिना आनी हे काडटाले बसले काडटे रातचे आमकां सांगता ते म्हणजे आमकां अजून कांय नोटीस येवंक ना हे प्रेसांतल्यान आमकां कळ्ळां
कळ्ळें आनी रातची डिसिजनां कित्याक घेता तें म्हाका कळना दिसाचें सांगा मरे येवन सगळे मेन जाता तर राज्यात राज्यात जाता हे सगळें सरकारूय राज्य उडयता कारखान हे सगळे एकामेका पळय ते तुमी भानगडी करता लोकांक तुमी पिशे केल्यात आतां हे काम करता कश्ट करता तांकां तरी वेवस्थीत तेंचे हक्क दियात इतलेच म्हजे मागणी आसा आनी बेगीतले बेगीन हो इशू रिजॉल्व करा. तर हे असले बालरथ युनियन वर्कर्सांचे म्हणणें कितलींशींच वर्सां काम करता पूण पगार म्हणटा तो सामको कमी एक जीण आपण नॉर्मल जिणांक ती सुद्दां पावना. तर हे आसा तेंचे म्हणणें आनी ह्यो डिमांड्स. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार.